ती हांवें ते काल इन्सिडंट जाला ताजो 4 जाणांचेर एफआयआर दिला. एक ओमकार दुर्भाटकर, यश फडते, सुधीर तारी बोगदा बार आनी ताजो कोण तरी तो थंय कामाक कोण तरी ताणें चलोवपाक गेलो तो बार वेलो आनी योगेश पाटील आनी बाकीचे ही 4 नांवां म्हजे कडेन व्हिडिओज आहा आनी तांचे व्हेहिकल थोड्यांचे हांवें दिल्या नंबर्स व्हेहिकल नंबर्स हें केले आनी दिल्या तांकां. सो ते 4-5 व्हेहिकल जे आशिल्ले ते आयिल्ले तांचेरूय हांवें तेजेर आसा ते व्हेहिकल नंबर तुमकां दिता. GA07K 5902, GA06F 7348, GA06E2142 आणि GA06R 7004. सगळ्यांनी ट्रेसपास केल्ले हांकां आमच्या हितून येवन दादागिरी करून आनी ताणें म्हाका सांगलां आतां ही हॅज गिवन अ थ्रेट हांव थंय आयलें जाल्यार म्हाका मारून उडयतले म्हणून अशें ताणें सांगलां थ्रू दीस पर्सन्स. सो हांवें ती कंप्लेंट दिल्या सगळें घातलां हितून आनी तांकां सांगलां 0 एफआयआर कर आनी मारबागांव पुलीस स्टेशनाक धाड. अदरवायज आय वील गो अंडर 156(3) CRPC म्हणजे कोर्टान वचून तो रजिस्टर करचो पडटा. दॅट आय वील फॉलो द प्रोसिजर. हांवें ते 4 जाणांचेर घातला. आमदाराचे हांवें घातला की ताणें कितें केलें ताणें म्हणलां ते ताणें कितें म्हणलां आमदारान की ते म्हाका मारून उडयतले म्हणून हे 4 जाण आसतले आनी कोण आहा ते अशें ताणें म्हणलां ते हांवें तातूंत घातला. आमदारान चॅलेंज केलो चॅलेंज कितें हांवें घातला एफआयआर. चॅलेंज खंयच्या घातलो मरे तुज्या फुड्यान हें पळय मरे कॉपी ते लोकांचें नांव आमदाराचें नांव ते आमदाराचें नांव घातलां तातूंत घालूंक ना अशें ना. सगळ्यांची नांवां घातल्या पूण 4 जाणांनी म्हाका थ्रेटनांनी केला. ताणें कितें म्हणलां ताणें आमदारान आपणान म्हणलां म्हणून ना ते मारून उडयतले म्हणलां. तुजे पळय काड आनी तूं व्हिडिओचेर आसा तो. सो हांवें पूट तू जर म्हाका आमीच जर सेफ ना जाल्यार बाकीचे कसले सेफ आसतले रे हांगा. ते मारून उडयतले म्हणटा म्हणजे आमदारूय खंय तरी तांकां ते हांव नको ते ताचे मोबायल बिबायल तांचे हे करचे पडटले गाडयो बीन मोबायल तांचे काडून कोणाक फोन केले ते कळटले न्हय. अशें ते आयले 8:30 तो लेट आयला तो गाडयेन एकटोच आयला ताका दुसऱ्याक घेवन. बाकीचे सगळे पयले आयले ते व्हिडिओज आहा म्हजे कडेन कोण आयले ते थंयचेर रावत ना. सांगला सगळे सांगून सगळे करून आयला सगळें ना ते हांव तुका भितरले इंटरनल सगळें सांगू शकना. बट आय हॅव टोल्ड माय सुपिरियर्स. आता एविडन्स कितें दिला तुमी पुलिसांनी कितें मागला. आतां एविडन्स दिवपाची गरज ना. हांवें कंप्लेंट घालपाक मागीर व्हिडिओज म्हाका आपयले की दिवपाचे पयलो एफआयआर ताणें करूंकूच जाय. एविडन्स म्हणजे कितें एविडन्स तशें नासता. लॉ पळय ताणें म्हणून हांवें ललिता कुमारी लायला. तुका दिसलें की तुवें करपाक जाय. ताणें 0 एफआयआर खंय करूंक जाय. हांव इंडियान खंय रावन 0 एफआयआर करूं शकता. आनी हांवें म्हजे ऑफिशियल हेजेर दिला जे जाला ते. हांव म्हजे पर्सनल हेजेर ना. आनी म्हजे बरोबर 2 बायलां 3 आनी आमचे सगळे ऑफिशियल स्टाफाची नांवां दिली. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां थंय कितें जालां तें. ही कूड नॉट एंटर अवर आमचे ट्रेसपास करपाक येताना तूं तांकां आमी तुका वाट दिवं नाका म्हणटा. आमी तूं ऑर्डिनन्स काड आनी वाट दिता का आमकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार कोर्टान वचून स्टॉप कर. आमकां कितें म्हजे 2 टेंडर आशिल्ली. एक टेंडर हे पळय म्हाका लुकसाण जालां ते टेंडराचें दोनूय टेंडराचें लुकसाण ते हांवें बरयलां 1.5 लाख. ताका आतां ते इट इज अ कॉग्निजेबल ऑफेन्स आनी 4य मोडल्या तांणी. बारीक वाट पुरो तांणी व्हडली दवरल्या. आनी एक कडेन देवूळ आसा 10 मिटराक ते बोगदा बार आहा मरे पळया वच आनी कितली मोडल्या जायना बाबा. 156(3) हांव कोर्टान वचून एफआयआर करतलोच. म्हाका कोणाचें सांगपाची गरज ना. आय नो ऑल द लॉज. वॉट एवर यू वॉन्ट फुटींग आनी कितें कितें म्हणलां तातूंत कितें ते सगळें घेवपाचें. ताणें आसा ते व्हिडिओज आहा मरे तुमचे कडेन. आनी ताजेर कितें फुटींग म्हणलां ताजेर कितें रिप्लाय करूं. आय नो आय फायल अ डिफॅमेशन. आय थिंक ऑफ सेंडिंग अ डिफॅमेशन नोटीस टू हिम सेइंग दॅट एमएलएक धाडटलोच न्ही हांव. ताणें कितें फुटींग बिटींग कित्याक म्हणलां तो आय हॅव टू सी न्ही. तुम्ही आता तुमची कारवाई जी आहा पळय अशें दिसता चालू दवरले आतां काय तुमकां. आतां आमी पोलीस प्रोटेक्शन मागून ते करतले. ताणें म्हाका हे चॅलेंज केला न्ही तो येवन जाता म्हणून. आय वील आज फॉर पोलीस प्रोटेक्शन. कलेक्टराची ऑर्डर घेवन आमी वतले. कोणें सांगलां हांव म्हजें फॉर्मली चालूच दवरतलो. आय विल ब्रिंग इट टू द लॉजिकल एंड न्ही पात्रांव. तें म्हजें काम न्ही ते डिपार्टमेंटाचें. आमी 2 टेंडर ती कितें करपाची तर 15-13 लाखाचें एक टेंडर 8 लाखाचें एक टेंडर आहा. ताका लॉस जातलो मरे आमचो ताणें दिना जाल्यार. सो तुमी पोलीस प्रोटेक्शनान परत थंय वयतले. आय वील डू. हांव सगळें सारकें करून वता पात्रांव. पुलीस प्रोटेक्शनाची म्हाका अशी गरज ना. पूण फाल्यां ताका ना. पूण पुलीस वॉज डन अ व्हेरी गूड जॉब. 2 PSI ते आशिल्ले सगळे आशिल्ले. ताणें म्हाका बरोवन दी सांगलां हांवें बरोवन दिलें. आतां तांची ड्युटी. आनी ताणें मागीर सांगलां हे थ्रेटन म्हाका मागीर केला. थंय आसतना तांणी थ्रेटन केल्लो सकाळी तांचे हांवें दिला. आनी ताणें कितें म्हणलां की ते तुका मारतले म्हणून. ते म्हणजे हे 4 जाणांनी
आनी ताच्या मोबायलाचेर तांकां जर कॉल केला कळटलें न्ही तूं घे मरे मोबायल आनी ताजें घातला संकल्पन कितें म्हणलां तें घातलां हांवें हां पर्सनल कितें तुमच्या केलें तुम्ही पर्सनल सिक्युरिटी मागला हांव पळय पर्सनल बीन सेक्युरिटी म्हजे कडेन आसा सेक्युरिटी नाही, म्हजी ते- पर्सनल ते- म्हजी सेक्युरिटी आसा म्हजे कडेन म्हजी स्वताची हांवें न्हू दॅट गव्हर्मेंटान दिल्या म्हाका चार्जेस कोणाला घाला ते ओनली ऑपरेशन ऑन ड्युटी हांवें घातला सगळे चार्जीस सेक्शन 221 डिस्चार्ज ऑफ पब्लीक फंक्शन्स BNS या सेक्शन 329 सेक्शन 126 सेक्शन 192 सेक्शन 324(5) आणि 61 घातल्या सेक्शनान किती पर्सनल सिक्युरिटी आहे तुमच्याकडे हां सिक्युरिटी म्हणजे असं म्हजे कडेन आमची सेक्युरिटी असता बाउन्सर बिन्सर हांव स्वता एकटोच मरे बाउन्सर बिन्सर आमकां कितें हां ना रिसिव्ड कॉपी सांग किती आहे तुमच्याकडे आसा न्ही म्हजे कडेन पर्सनल म्हणजे आमी आमचे हां लायसन लायसन्स आमचे दोन असतात गव्हर्मेंट अप्रूव्ड आसा आनी लायसन्स तर तुम्ही धमक्या कोणाची घेना म्हणता स्वताचें प्रोटेक्शन तर करून ह्या पयलीं आयल्या न्ही आनी हांव करताय न्ही तेतून कितें आसा तुम्ही पळयतात GNH.